बी कॅम्पेन चालू आसा त्याच्या अंडर आमी ह्या विलेज आमची आसा पळय केरी पंचायत ही ऑल्सो आमची टीबी मुक्त पंचायती खातीर नॉमिनेट केल्या ह्या वर्सा खातीर 2024 हेच्या खातीर. सो त्या खातीर हांगसर जितले आमचे वल्नरेबल पॉप्युलेशन आसा म्हणजे ज्यांचे 60 वर्सां वयले लोक आसा किंवा ज्यांका डायबिटीस आसा किंवा ज्यांचे घरान पयलीं टीबी जावन गेल्ले किंवा ज्यांका पयलीं टीबी जावन घेतले अशें ह्या सगळे जे आमचे पॉप्युलेशन आसा तांकां आमी स्क्रीन करता. तांच्या खातीर आमी हांगा पोर्टेबल एक्सरे ड्रायव्ह केल्ली म्हणजे हांगसरले आमचे ऑलमोस्ट 118 लोकांचे आमी एक्सरे हांगा विथ पोर्टेबल एक्सरे मशीन हाडून काडिल्ले. तशेंच आतां बाकीचे लोक आसा जेंका आमी एक्सरे खातीर आयडेन रिफर करता आनी जे एक्सरे काडलेले ते सगळे एक्सरे आमचे बरे आशिल्ले. तशेंच ऑलमोस्ट आमी 50 लोकांचे स्पुटम टेस्टिंग केले टीबीच्या दुयेंसा खातीर. सगळ्यांचे रिपोर्ट्स नेगेटीव्ह आसा आनी हे स्क्रीनिंग आमचे अजूनही चालू आसा. तेच अवेरनेस आमी आज हांगा सगळे लोक जमलेले सगळ्यांक करता. बरें आसा ताका फक्त आमी परत मातशें रिनोवेशन करपाचें आमी ऑलरेडी डायरेक्शन्स हांवें मागीर इंजिनियराक दिल्ले आसात बाय CSR ऑर बाय कशें करपा तें करून घेतलो. बट आतांच म्हाका डॉक्टरांनी सांगिल्लें आसात की आनी तांकां बसपाची साधन सुविधा सुद्दां जो आज आमी हॉल जो आज ओपन केल्लो आसा प्रत्येक वेनसडे दॅट हॉल जो आसा पळय न्ही तो ह्या सब सेंटरा खातीर आनी पेशंटांक ट्रीट करपा खातीर वापरपा खातीर आमी ऑलरेडी आतां निर्णय घेतिल्लो आसा. जो आज ड्रायव्ह आमच्या केरी पंचायतीन भितर सगळे स्क्रिनींग जावपाक जाय वेदर इट इज अ TB डायबिटीज ह्या संदर्भान आजचो जो आसा आमी प्रत्येक सेवा दिवपाचें आमचें प्रत्येक हें आसा कर्तव्य आसा. आनी आदरणीय आमचे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसांतल्यान आनी आदरणीय आमचे मंत्री जे आसा त्यांच्यानी ह्या क्षेत्रान बरे तरेचे काम करता आसतना आमी पळयतात. आनी आमचे प्रत्येकाचें स्वप्न आसा की आमचे आई आसा ताई आसा माई आसा हेंचें आरोग्य जे आसा बरे तरेचें आसचें आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे सगळे स्टाफ जो आसा डॉक्टर्स म्हणू नाका नर्सीस म्हणू नाका अटेंडंट म्हणू नाका हे प्रत्येक घरान आनी तांकां इन्विटेशन दिवन तांचे एक आरोग्याची काळजी घेवपा खातीर प्रयत्न करतात. आनी ह्याच माध्यमांतल्यान हो एक ड्रायव्ह आसा TB मुक्त गोंय आमी करपाचें आमचें स्वप्न आसा. तें स्वप्न जो एक पाठपुरावो करपा खातीर आजचो हो एक कार्यक्रम आसा.